रिवणा कोळमा दोंगर फोडून रोबल काडपाचें काम नेटान चल्लां म्हूण थंयच्या लोकांनी आवाज काडला। तांणी प्रकरण जिल्लोधिकारी आनी बाकीच्या अधिकाऱ्यां मेरेन पावयला। दोंगर फोडिल्ल्यान पावसान माती शेतांनी वचून शेतां काबार जातली म्हूण लोक भिल्यात। हें काम बेगोबेग बंद करचें म्हूण थंयचो लोक मागता। कोळंब रिवण वाठारांत दोंगर कापून रबल काडपाचें काम नेटान चालू आसा अशी कागाळ सुर्या नायकान दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी आनी हेर अधिकाऱ्यां लागीं केल्या। दोंगर कापिल्ल्यान शेजाराक आशिल्लीं घरां आनी शाळेकूय धोको निर्माण जाला अशें सुर्याचें म्हणणें आसा। ह्या वाठारांत बेकायदेशीर रितीन मिना येरादारी चालू आशिल्ल्याचो आरोप जाता। डोजर हाडलो आनी तेन्ना ताणें कितें म्हणलें आपूण डेव्हलपमेंट करता म्हणपा थंय डेव्हलप करता म्हणपालो। त्या खातीर आमी पळयलें जाल्यार अकस्मात तेणी हांगा घरां आमचे 50 घर आसा ताजे 50 मिटराचे अंतराचे आमचे मुखाल्ल्यान हेणी व्हडलो डंप केलो म्हणटना जेन्ना हांवें त्या चाललो तेन्ना तो आयकलो ना आनी डंप केलो आनी ते आतां हांगा कितें करता म्हणून म्हाका समजना मे बी मायनिंग करपाक शकता कित्याक सुप्रीम कोर्टाचो बॅन आसतना अशें करप आनी सरकारी अधिकारी जे पळोवपी आसा ते ओगी रावप ते कित्याक लागून ते म्हाका खबर ना। 8 तारखेर हांवें डेप्युटी कलेक्टर केल्ले, मामलेदार सांगें, झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर, रेंज फॉरेस्टर ऑफिसर, सरपंच, देवस्थान कमिटी, मायन्स डिपार्टमेंट, कलेक्टर साऊथ गोवा आनी डेप्युटी टाउन एंड प्लॅनर। एक्शन किती झाला ना अजूनही काय एक्शन घेतलं ना। डंप हो जवळ 5 मीटर हायटीचे डंप आसा आनी तो पावस येयल्ल्या कारणान कितें वयर तेणे एक्सकावेशन केल्ल्या कामां उदक थंय उरना, सगळें उदक अशीच्यान वयता आनी ते डंप डे बाय डे कोसळटा आनी केन्नाय तो आमच्या घरार येवपाक शकता। रिवणाच्यान मयूर नायक। बेकायदेशीर मायनिंगा आड आंदोलन करपी लोकांचेर घातिल्ल्यो सगळ्यो केशी सरकारान फाटीं घेवच्यो अशी मागणी गोंयच्या नागरिकांच्या एकवटान केल्या। बेकायदेशीर मीन निर्गत करप्यांचेर खर कारवाय करची म्हूण एकवटान मागला। विधानसभा वेंचणूक जाहीरनाम्यान दिल्ली सगळीं आश्वासनां गोंय सरकारान पाळची म्हूण एकवट मागता। बेकायदेशीर मायनिंग प्रकरणात गोंय सरकारान बेगोबेग कारवाय करची अशी मागणी गोंयच्या नागरिकांचो एकवटान केल्या। सीईसीन सांगलेलें आसा की 2007 पासून ते 2011 पर्यंत बॅन येईपर्यंत 395 लाख मेट्रिक टन जर ओवर जाल्ली आसा एक्सपोर्ट एक्सेस आणि ती एक्सपोर्ट जाल्ली आसा जायत जाल्यार ह्या बेकायदेशीरपणाचेर सरकारान अजूनही कारवाई केल्ली ना म्हणून आमची अशी मागणी आसा की हेचेर कारवाई ताबडतोब करची। बेकायदेशीर खणी आड आंदोलन करपी लोकांचेर घातिल्ल्यो केशी फाटीं घेवच्यो अशीय मागणी एकवटान केल्या। सुप्रीम कोर्टान अशें ऑर्डर दिल्ली आसा की 2007 पासून फुडें कसली लिजीस ना याचो अर्थ असो की ज्यो मायनिंग ऑपरेशन असले ते बेकायदेशीर असले त्यांच्या कडले लीज होल्ड लिगल नसल्या कारणान ते तांकां कसलोच अधिकार नसलो रामा सारकेल्या लोकांचेर केसीस फायल करपाचो म्हणून सरकारान ह्यो सगळ्यो ज्यो केसीस आसा तेंचेर घातलेल्यो ताबडतोब फाटल्यान घेवपाक जाय आनी तेंची माफी मागपाक जाय। त्याच्या बरोबर तांकां कॉम्पेन्सेटूय करपाक जाय। गोंयांतल्या भाजपा सरकारान प्रादेशीक आराखडो आनी हेर प्रस्नाचेर बेगोबेग निर्णय घेवचे अशी मागणी बिस्मार्क डायसान केल्या। आता यू टर्न करपाचे दीस कवर कित्याक सेंट्रलय भाजप आसा आनी गोंयांतूय भाजप आसा आनी आमचो आवडो आसा की सरकार गोंयचो आनीक वेळ कवर करनासतना गोंयकारांक इरार करनासतना रस्त्यार हाडनासतना जे प्रॉमिसीस केल्ल्यो जे आमकां आवडे दिल्ले आनी जो मॅनिफेस्टो तांचो आसलो ते ताबडतोब करून दाखयतले। प्रुडंटा खातीर सुशांत पळ। फिफा वर्ल्ड कपान पुर्तुगाल भायर पट्टा वाटावले। पुर्तुगाल USA मॅच 2-2 ड्रॉ उरली। रोनाल्डोन मॅचीच्या निमण्या मिनटाक दिल्ल्या पासाचेर पुर्तुगालान गोल करून मॅच निमण्या खिणाक ड्रॉ केली आनी प्रिक्वार्टर फायनलीन पावपाची आशा जिवी दवरली। नाजाल्यार पुर्तुगाल घरा वचपाचे। दुसरे मॅचीन बेल्जियम रशियेक 1-0 मारून फुडल्या राउंडान पावले। अल्जेरियान दक्षिण कोरियेक 4-2 मारले। इतल्याने खबराचित्र हांगा सोंपता। नमस्कार। तुम्ही पळयतात प्रुडंट। यू आर वॉचिंग प्रुडंट।